हांव प्रमोद सावंताक सांगूंक सोदतां, बाबा तूं होम मिनिस्टर बायल्यो तुमी उलयतात, लग्न जातात, कमिटमेंट घेतात, 7 फेरे घेतात, कितें पवित्र रिश्ता म्हणटात, हाजे तुमी हें केल्लें आसा, तुमी यू आर फिनिश्ड, बायलेच्यांनी मर्यादा दवरल्या, बायलेचो रिस्पेक्ट दवरला, खंय गेलो लॉ एंड ऑर्डर? प्रमोद सावंत एंड दिस हॅड कम ऑल्सो ऑन द न्यूजपेपर. आणि त्याच्या बापायन स्वतः म्हटला की तुझ्याकडे जाता ते कर म्हणून, पुलीस आमच्या बोलसाना. आता हांव इतले वायट दिसता सांगपाक सोदतां गोंयकारांनी कितें चल्लां गोंयांत, रड नाका कितें चल्लां गोंयांत. तो ताका सांगता की आय वील बी अ विटनस बिकॉज आय हॅव सीन दॅट व्हिडिओ एंड आय हॅव सेव्ह करून. तो प्रमोद सावंता कडेन हांव इतलें मागता सगळ्याच्या कडेन की म्हाका न्याय दिवचो म्हणून, कित्याक हांवें इतली वर्सां त्रास काडून तेंच्या घरान हांवें इतलें हें केलें, म्हाका कुत्र्याची सुद्दां म्हाका किंमत दिना ती घरान. आनी हो व्हिडिओ व्हायरल केला, इतले म्हाका त्रास म्हाका सोदचे पडटा. आनी हांव खंय खंय वचूं म्हणून सगळ्याक हांवें धांवला, हांव हांगा धांवता थंय धांवता, न्याया खातीर हांव हांगासर इतले 2 म्हयने जाल्यार न्याया खातीर हांव रडटा. न्याय कोणूच दिवंक म्हाका सोदिना म्हाका जातलें म्हणून. आमी तपास चालू केला म्हणटा केसीचो, पूण केन्ना तरी न्याय मेळटलो. हांव मेल्या उपरांत न्याय म्हाका मेळटलो? हांवें जर कितें आतां डिप्रेशन आसून हांवें जर कितें केलें जाल्यार तो न्याय घ्या आनी म्हाका फोंडार हाडून घाला. The reason for me to come here and meet the SP at the headquarters, Penyim headquarters, along with this by Trupti Chari Barreto. She's a resident of Taligaon ward asa. Taligaon हांगासरचे ते काजार जाला. Initially she was from Pedne, daughter of Subhash Chari. मोगान लग्न जालें, मोगान काजार जालें. संदेश बरेटो म्हणटा ताजे कडेन वर्षेलांत, आनी सुमार 14 वर्सां जालीं तांचें लग्न जावन. 10 years, around 10 years the marriage was okay. She's got 2 children, one son who is the age of 14, दुसरें म्हणटा ते 9 वर्सांची चली आसा. आतां द ट्रबल स्टार्टेड समवेअर इन द मंथ ऑफ जानेवारी. कितें जालें, तृप्ती बायचो हो जो घोव आसा संदेश, तो घरा कडेन सारको येना जालो, सारकें कांय दिना जालो, पयशे दिवप ना, खाण हाडप ना, भुरग्यांक टायम दिवप ना, बायलेक टायम दिवप ना, म्हणून बायलेक शी वॉज व्हेरी डिस्टर्ब्ड एंड हर्ट. So she thought about, she's a very independent lady like that, she knows to ride a bike. She started following her husband. When she started following her husband, she saw that husband is roaming with one girl in the car. So magir tine one fine day she was so fed up that he was not coming early at home, coming very late. So she lost it. She lost it and she followed him to see where he is going. Popa geler, the husband Sandesh Barreto also, he was caught with that girl, unmarried girl whom he is having affair. ताचे घरा कडेन she caught them red-handed, तेणे ताका धरलें. That is another issue. Now issue is what? He was after her for the last 6 months to divorce. आपणाक तूं डिवोर्स दी, तूं आपणाक नाका, तूं डिवोर्स दी. सो तिणें कितें म्हणलें, तुजें असलें आसा जाल्यार हांव खंय वतलें तोंड घेवन, हांव तुजे कडेन लग्न इंटर रिलीजन लग्न जाल्लें आसा, म्हजो बापूय जितो ना, म्हजी जाणटी आवय आसा, आनी म्हाका भाव ना, कोण सपोर्ट ना, आनी खंयच्या तोंडान तूं म्हाका वच म्हणटा, आनी 2 भुरग्यांक घेवन हांव कितें करतलें? तें आपणाक पडून वचपाना, आपणाक गरज ना पालो. लास्टाक तिका इतली वीट आयली, तिणें सांगलें की आपूण डिवोर्स दिता, पूण तुका मेंटेनन्स दिवपा पडटलें, कित्याक आपूण कांय खंय काम जॉबाक वचना. त्या उतराचेर तेणें ताका सांगलें ना, आनी आपूण तुका देख शिकयतलो. ती ताका धमकी दिली, तुका आपूण दाखयतलो कितें तें. आतां वायट दिसता म्हणल्यार इट इज एविडन्स ऑन रिकॉर्ड. प्रतिमा कुतिनो इज टेलिंग यू ऑल, शी इज नॉट जस्ट टॉकिंग इन द एअर. Evidence on record in our pen drive, in our CD, and even on this phone. Even the police station has got that evidence, and even the crime Porvorim has got that evidence, and that evidence slander defamation, where we can be imprisoned for 2-3 years. Okay, fine. Second is for outraging the modesty of a woman. Okay, this 2. And third is domestic violence. First attack he had done was hitting her. भुरगे जे जावपा आशिल्ले GMC ती सांगता की आपल्याक पेन धरपा ना. लव मॅरेज म्हळ्यार ती म्हणटा आपल्याक मोगान समजोवपा आशिल्लें. हेणें काडून आपले कान बारा मारले भुरगे जावपा आसा. तेन्ना साकून तो ताका डॉमेस्टीक वायलन्स हें करतालो. ही घालून आतां 6 म्हयने जाले, बट वी डीड नॉट गेट एनी रिस्पॉन्स. दॅट्स फायन. देन नाव ऑन द May 11th what he does, this poor lady is in her bathroom, in her washroom, having a shower, and obviously she must have not even thought that this Sandesh Barreto whom she had married, love marriage kello, that this man would be such a psycho. I term him as a psycho, you know, maniac. I think that he lost his balance. I don't know what made him do that. इतलो तूं फ्रस्ट्रेटेड जाल्लो मनीस, तूं सारको सायको रे. वता आनी भायल्यान साकून तांच्या खंय बाथरुमाक, वॉशरुमाक खंय ग्लास आसा, तितून ग्रील आनी नेट आसा, तितूंतल्यान तूं तुज्याच ओन बायलेचो नेकेड व्हिडिओ काडटा. एंड what you do? Then what you do? You are putting a audio on the mobile, on the WhatsApp. See, look at this. Crime branch पोवपा जाय, सायबर क्रायमान पोवपा जाय. त्याने WhatsAppचेर अपलोड केलो एक ऑडिओ. तितूंत आमी हे पळय, हितूंतूय आसा आनी सीडीतूय आसा. आनी तितूंत तेणें सांगलें पळय, ही म्हजी बायल, हिजें नांव जावन आसा तृप्ती बरेटो. सो नोबडी हॅज टू फील, गोवानूच हें केल्लें आसा. शी वील टॉक.
तृप्ती बरेटो आणि शी इज अ लेडी, शी इज अ प्रॉस्टिट्यूट, शी गोज टू नाका जाले धंदे करता, लोकांकडे वता प्रॉस्टिट्यूट. ही उतरां तेणे ते ऑडियोचेर म्हणलां आणि मागीर म्हणटा की ताका HIV एड्स आसा आणि तिजे कडेन कोणें संबंध जाल्यार तुमी सांबाळचे आनी तुमी तुमचें मागीर पळोवन घेवचें. आतां तो जो तिणें तेजो न्हांवता तो नागडो व्हिडिओ काडिल्लो आसा, तो व्हिडिओ तो अपलोड करता आनी स्टेटसाचेर घालता, वेर इन ऑल द पीपल वॉच इट. विटनस जाय आशिल्लो ताका. ची वेंट ऑन द मोबायल सून एंड द बेस्ट पार्ट इज दॅट ही फॉगॉट ताका हायड करपाक. तो ओपन आशिल्लो सीन, सो शी सॉ इट एंड शी गॉट ऑल सारकें ट्रेम्बल जावपाक लागलें. शी वॉज सारकें टोटली 6 months शी इज अंडर डिप्रेशन, शी इज अंडर मेडिकेशन, शी इज अंडर डिप्रेशन. भुरग्यांचें लक्ष ना, ताका भुरग्यांक तोंड दाखोवपाक जायना, ताका शेजऱ्यांक तोंड दाखोवपाक जायना, ताका लोकांनी जेन्ना तेणी मुखार सांगलें की आपणाक 2 विटनस जाय, ताजे 2 जाण कोण तरी फ्रेंड आसा, एक फ्रेंड आसा ती चली मनशान सांगलें ताका डोंट वरी तृप्ती, आय वील बी अ विटनस बिकॉज आय हॅव ऑल्सो सीन दॅट स्टेटस आनी आपूण सांबाळून दवरला आनी रिकॉर्ड करून दवरला. आनी एक कोणी तरी ताज्या कॉमन फ्रेंडान खंय गोवाच्यान ताजे तेणें सांगलें इतलें वायट दिसता सांगपाक सोदता गोंयकाराक न्ही कितें चल्लां गोंयांत, तें रडनाका कितें चल्लां गोंयांत. तो ताका सांगता की आय वील बी अ विटनस बिकॉज आय हॅव सीन दॅट व्हिडिओ आनी हांवें ते सेव करून दवरता. जेन्ना हें रोखडेंच 11 तारखेर मेयाचे रातचे आयले 11:30 बापडे एकले बायक घेवन आनी कंप्लेन करपाक गेले. बसता कोण तो PSI राजाराम बापकर इज लुकिंग टू दिस मॅटर. शी गेव द कंप्लेन, शी शोड हिम द व्हिडिओ, शी शोड द ऑडिओ क्लिप, शी वॉज सेंड टू द क्रायम. शी पुअर थिंग वेंट टू द क्रायम ब्रांच. क्रायम ब्रांचाक सांगून मागीर क्रायमान ताका फोन मारलो एका PSIक आनी सांगलें रायबंद गेल्या, क्रायम ब्रांचान रायबंद गेल्या. रायबंद जेन्ना ते गेले तेन्ना ताका फोन केलो आनी तुका परतून हांगा धाडले आनी हाका सांगलें की बाय यू हॅव टू प्रोड्यूस डॉक्युमेंट्स म्हणून लायक आय शो यू ऑल यू हॅव टू प्रोड्यूस म्हणून पेन ड्रायव्ह, ताजेर सगळे तूं ऑडियो आनी ते व्हिडिओ कितें आसा तो घाल आनी डिस्क्रिप्शन दी. तेणे सेंड दीस क्रुजाचेर घातले सगळे मंथ इयर सगळे पळय आनी तेणे मागीर सर्टिफिकेट अंडर सेक्शन 65B ऑफ इंडियन एविडन्स ॲक्ट ऑफ 1872 तेणे सगळे फर्निश केला. दुसरें म्हणटा ते डॉमेस्टीक वायलन्स केसी आमी केल्ली आसा. सो आतां हांव SPक मेळ्ळें आनी हांवें SPक विचारलें. हांवें एक्चुली हॅड गॉन टू मीट सुदेश UISP बट आय बीन टोल्ड दॅट ही इज गॉन टू द सेक्रेटरिएट बिकॉज द असेंब्ली इज ऑन. सेकंडली आय वेंट टू मीट द DG. एक्चुअली I wanted to meet him but then he is also gone to the secretariat, so I ended up meeting SP. SP said he will do the needful. But हांव प्रमोद सावंताक सांगूंक सोदतां बाबा तूं होम मिनिस्टर बायल्यो तुमी उलयतात, लग्न जातात, कमिटमेंट घेतात, 7 फेरे घेतात, कितें पवित्र रिश्ता म्हणटात, हाजे तुमी हें केल्लें आसा, तुमी यू आर फिनिश्ड. बायलेच्यांनी मर्यादा दवरल्या, बायलेच्यांनी रिस्पेक्ट दवरला. खंय गेलो लॉ एंड ऑर्डर प्रमोद सावंत एंड दीस हॅड कम ऑल्सो ऑन द न्यूजपेपर. खंयचे तारखेर आयली वेंट देर एंड स्टॉप्ड भुरग्यांक घेवन जीव दिवपाक गेल्ले. आतां हांव 7 दिसाचो टायम दितां. 7 दिसां भितर हे चार्जशीट जावपाक जाय, ताका हाडपाक जाय, ताका अजून एरेस्ट करूं ना. कित्याक? बिकॉज पॉलिटिकल पेट्रोनेज आसा म्हणून. हांव सांगूंक सोदतां जे मनशाचो तो तालिगांवांत पॉलिटिकल पेट्रोनेज घेवपाक सोदता पळय त्या मनशाक सांगता बाबा हे मातशें जाग्यार घाल, हांव तुका येवन जाय जाल्यार हार घालता, हे मातशें जाग्यार घाल. जाल्यार प्रमोद सावंताक सांगता की आमकां आनी बायलांक न्ही म्हणून ते सेफ्टी ना. न्यू कायदे आयल्या खंय, न्यू लॉ आयल्या खंय. इट शूड नॉट बी नाव. सी IPC 509 ताजेर लागिल्लो आसा. If an individual deliberately tries to insult a woman's modesty through offensive words, gestures or actions or encroach upon her privacy, they may face a sentence up to 3 years of imprisonment coupled with a fine. This is section 509. Second is 354 section. Whoever assaults or uses criminal force on any woman intending to outrage her modesty or knowing to be likely that he will be thereby outraging her modesty shall be punished with imprisonment and a discrimination of 2 years with time. And last, defamation. It amounts to defamation. Whoever defames another shall be punished with simple imprisonment for a term which may extend to 2 years with a fine. मागीर इतलेंच जावंक जाय गो संदेश बरेटो, तुजें नांव तूं घेवपाक आयज बी येता. अशेंच कोणे तरी तुज्या आवयचो व्हिडिओ न्हातसतना नागडो व्हिडिओ काडून व्हायरल केल्लो, अशेंच तुज्या भयणीचो व्हिडिओ व्हायरल केल्लो जाल्यार तुका दुखपाचें न्ही. ताकाय आनी लोक न्हू म्हाका ते वायट नजरेन पळयता. म्हाका न्हू चलपाक भोंवपाक सुद्दां मेळना. वयता थंय म्हाज्या नांवान म्हाका हें करता की हांव बाबा ही हेजी बायल, संदेशाची बायल. आनी तातूंत ताका सपोर्ट दिनारो ताजो स्वताचो आवय बापूय, ताजो आवय बापूय ताका सपोर्ट करता म्हणून हें इतलें जाल्लें आसा. ताज्या बापायन म्हाज्या आवयक फोन केला आनी म्हाज्या आवयक तेणी धमकी घातला की तुज्या चेड्याक ताका चेडवाक सांग
की तुझी केस फाटी घे म्हणून, नाजाल्यार आपूण ताका घरान घेवचो ना, भुरग्यांक घेवन ताका भायर घालतलो म्हणून सांगला तेज्या आवयन. आनी तेजे कडेन जाता ते करूंक लाय, पुलीस आमच्या बॉल्सान आहा म्हणून सांगला तेणी तेज्या बापाय. आनी दुसरी गजाल म्हटल्यार तेणी म्हाज्या आवयक डायरेक्ट सांगला की तुज्या चेडवाक हांगासरलो व्हर आनी आपूण आपल्या चेड्याक दुसरें लग्न करता म्हणून. म्हाका सांगला की म्हाजी चारी फॅमिली खंय सगळी म्हाका आपणाक थंय मारपाक येयले, म्हाजे अगेन्स्ट कितें कितें कंप्लेनी घालता. सो प्रमोद सावंता कडेन हांव इतलें मागता हेज्या कडेन की म्हाका न्याय दिवचो म्हणून, कित्याक हांवें इतलीं वर्सां त्रास काडून तेंच्या घर. सो प्रमोद सावंता कडेन हांव इतलें मागता हेज्या कडेन की म्हाका न्याय दिवचो म्हणून, कित्याक हांवें इतलीं वर्सां त्रास काडून तेंच्या घरान हांवें इतलें हें केलें. म्हाका कुत्र्याची सुद्दां म्हाका किंमत दिना ती घराक. आनी हो व्हिडिओ व्हायरल केला, इतले म्हाका त्रास म्हाका सोदचे पडटा. आनी हांव खंय खंय वचूं म्हणून सगळ्याक हांवें धांवला, हांव हांगा धांवता थंय धांवता न्याया खातीर. हांव हांगासर इतले आतां 2 म्हयने जाले न्याया खातीर हांव रडटा. न्याय कोणूच दिवंक म्हाका सोदिना. 1 रुपया ना म्हाज्या कडेन कितें हें करतलें जाल्यार. इतले हांव त्रास भोगता पूण म्हाजेर कोणूच सापोर्ट करना. आनी हांवें इतलें हें केलें आनी तेजे बापायन सुद्दां म्हाका सांगलां आपूण आपल्या घरांतले भायर काडटा म्हणून. सो हांव म्हणटा कितें घरांतले भायर काडटा पूण म्हाजी चूक कितें आसा हें सुद्दां ताका सांगलें. आनी सगळी चूक तुमी करता, वयल्यान ताका तुमी हें करता, सपोर्ट करता तुमचे ना. हांव इतलेंच म्हणूंक सोदता की म्हाका केन्ना तरी न्याय मेळटलो. इतलो ईश्वर बारेटो तेज्या बापायचें ना, तो न्हू सगळ्याक सांगता की हांव मेंटल जाला म्हणून, मेंटल जाला म्हणून. आतां ताका कितें करून म्हाजें मेंटल सर्टिफिकेट घेवन तेणी हाडून म्हाका दिवची की हांव मेंटल जालो. सगळ्यांक सांगता की आपली सून मेंटल जाला सगळ्याक सांगता तो. अशे तरेन म्हाका इतले त्रास जाता जाणा. म्हाका रातची न्हीद पडना, भुरग्यांक हांव कितें करतलें कितें ना हें हांव चिंतता. पूण म्हाज्या कडेन हेंच जायना, हांव धांवता हांगासर. म्हाका जातलें म्हणून आमी तपास चालू केलो म्हणटा केसीचो, पूण केन्ना तरी न्याय मेळटलो. हांव मेल्या उपरांत न्याय म्हाका मेळटलो. हांवें जर कितें आतां डिप्रेशन आसून हांवें जर कितें केलें जाल्यार तो न्याय घे आनी म्हाज्या फोंडार हाडून घाला. फक्त लेटर धाडटा पुलिशेन हाडून बसयता. आरे पुलिशेन हाडून तूं बसयता न्हू, तेची इन्क्वायरी करा न्हू. बाबा तुवें कित्याक केलें ना. हाडटा लेटर धाडटा घरा कडेन, पुलीस लेटर घरा घेवन येता. तो मागीर दुसरे दीस येता हांगासर पुलिशेन येता, बसता वयता. तेची इन्क्वायरी ना कांय ना कांयच म्हणटा. ते म्हणटा व्हिडिओचेर ते प्रॉस्टिट्यूट ते नाका जाल्यार धंदो करता. HIV आसा, चल शी इज रेडी टू कम फॉर अ टेस्ट. HIV टेस्ट इन बांबोली हांव घेवन येता ताका. आनी इफ इट इज रॉंग देन हेजें कितें करपाचें तें पुलिसान चिंतपाचें. दुसरें तो म्हणटा की ते धंदो करून पोट भरता. ते बापडे खंय वता जाणा कामाक. ताजी परिस्थिती असली आयली आसा, विकट परिस्थिती जाल्ली आसा. भुरग्यांक रेनकोट आनी बुक्स आनी बॅग घेवपाक तेजे कडेन पयशे नाशिल्ले. शी हॅज गॉन बॅगिंग टू पीपल, फील्स बॅड दॅट वी हॅड टू हेल्प हर. अनदर रिजन इज दॅट नाव शी स्टार्टेड वर्किंग. वे शी इज वर्किंग यू नो, शी इज वर्किंग इन वन कॉम्प्लेक्स. ते कॉम्प्लेक्सान ते जेन्ना कामाक वता थंय CCTV फुटेज आसा मेळटा. CCTV आसा. ते दनपारां मागीर कितें करता, घरा कडेन वता, भुरग्यांक स्कुला साकून हाडटा, तांकां जेवण घालता, ट्युशनी पावयता, परतून तेच कॉम्प्लेक्सान ते कामां वता. चीफ मिनिस्टर, बिकॉज यू आर द होम मिनिस्टर, women are not safe in Goa. A woman is talking directly about committing suicide, that and there is no safety and there is no protection here. There is no protection. So I am warning CM Pramod Sawant, don't take it as a joke. तुझी असेंब्ली चालू आसूं, आयज एक्चुअली हांव असेंब्ली दिवपा आसलें, पूण म्हाका थंय हंगामा करपा नाका. आय एम जस्ट गिविंग यू 7 days टायम. 7 days भितर वो अरेस्ट जायना आनी हेजेर कारवाई जायना, सेक्शन लायल्या ताजेर चार्जशीट जायना जाल्यार हांवच एका घेवन हेजे भुरग्यांक आयज येवपा आशिल्लें रायट. हांवें ताका हाडयलें. भुरग्यांक हाडनाका, भुरग्यांक ट्रोमा नाका. ते म्हणटा भुरग्यांक ऑलरेडी ट्रोमा जाल्लो आसा. भुरग्यांक न्ही ताका घेवन हांव ताज्या आवयक घेवन प्रमोद तुका सांगता हांव असेंब्ली येतलें आनी थंय बसतलें धरणेचेर. सो बेटर बिफोर दॅट गिव हर जस्टीस. वी डिमांड जस्टीस.